सुरुवातीक गायन घेऊया A24. संकोष्टानी सोता तुका हुस्क्या कोंतेन सोता तुका खुशालपणान सोता तुका सगळे कोडेन सोता तुका दिसा फातोड उदेताना काळजांतले हे उदकान सोडटा आयच्या दिसाचे सोडपुजो तुका दोनया ते भेटोयता संकोष्टानी सोता तुका हुस्क्या कोंतेन सोता तुका खुशालपणान सोता तुका सगळे कोडेन सोता तुका बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज आमी आमच्या भावा पिटर हाची मेल्ली कूड घेवन ह्या देव मंदिरान भितर सरल्या. ताच्या मरणांत आमी सगळीं दुखी जाल्या. एक सोत म्हणल्यार मरण कोणाक चुकोना. एक ना एक दीस आमी सगळीं मरतल्या. पूण जेन्ना अकस्मात चिंती नासलेल्या वेळार मरण येता तेन्ना घरच्यांक चड दूख आनी खोन भोगता. असल्या वेळार आख्खे फामिलीक हे दूख मोगान सोसूंक देवूच जावन आसा बुजवण आनी गोठाय. आमचो भाव पिटर आपले गंभीर अशक्तायेक चुकला आनी ताल्लेन पडला जाल्यार ताच्या पातकांची शिक्षा ताका दिवं नाका. पूण देव काकलुतीन आनी मोगान ताची सगळीं पातकां बोगसून सासणाच्या जिविताक पावय म्हूण बापाची कृपा ताका मागतना दुखी जाल्ले ताचे आवयक आनी फामिलीक बुजवण बोल आनी आदार ह्या पवित्र मिसा भेटेंत मागुया. मोगाचे इश्टानो, मेलेल्याचो जीव मेलेल्याक उणो. पूण जेन्ना आमचो लागशिल्लो कोण मरता तेन्ना आमकांय तो उणो जाता. चिंती नासलेलें घडलें उगडटा तेन्ना आमी उचामूळ जाता, शेडमोडी जाता. एक वेळ येता ते वेळार कितें कोच्चें कितें ना कोच्चें आमकां सजमना. जायते पावटी जायतीं मनशां हे वेळार अस्कोच जाता, खूब अस्कोच जाता, ताळणेत पडोंक शकता. ह्या मिसा भेटेंत आयज आमी वांटो घेतना ह्या आमच्या भावा पासत आमी मागुया. असलो वेळ ताचेरूय आयलो. देवान ताची काकलूत करूंक सगळीं पातकां ताची धुवन काडून ताचे अस्कोतायेंत काकलुतीचो सागर ताका जावं सर्गीचें सूख पुनर्जिवंतपण जाचेर तो भावार दवरून जियेलो तें ताका फावो जावंक ही मिसा भेटेंत देवाची भरपूर काकलूत ताका आमी मागुया. तेच बरोबर ताच्या कुटुंबाक, सोयऱ्यां दायऱ्यांक, शेजाऱ्यांक बुजवण आमी मागून घेवया. जायते पडे आमी चुकता,
ताळणीत आमी पडटा. देवाक आनी पेल्याक आमी अवमान करता. देवाची येवजणी आड आमी बेता. हे वेळार आमच्या अस्कोतायेचो आमी उगडास करुया. क्रीत भाशेन ह्या आमच्या भावाचो उगडास करून ताचे पातकां खातीर देवाची काकूट ताका मागून बोगसण्या मागून सगळीं म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत मागीर सुद्दां चाकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत कर, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत प्रार्थया. देवा आमच्या बापा, तुज्या गोपांत पातक्याक मेळटा काकुलतीचो सागर आनी बागीवताक सुखाचो सोमदीर. पिटर आमच्या भावाची कूड आयज आमी भावपणाच्या मोगान मातेक लायता. तुऱ्या विनाशी जिविताच्या बानपासांतलो ताका सोडून तुज्या विंचलोल्या सांगाती सासणाची सुखां ताका वांटो दी. आनी पुनर्जोतपणाच्या दिसा कुडी ओतम्या सयत ताका रूप रूप बगूंक ताका पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त सावरीत करो देव, जे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकवटान जेदां राज चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. भाग्योन पावलून रोमकारांक बरयलोलें चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, आमकां सगल्यांक पवित्र स्नानान सोम्यान जेजू क्रिस्तान बुडोवन काडलें. म्हणजे ताच्या मरणान बुडलोल्यांक हें तुमी नकलोत. म्हणटूच पवित्र स्नाना वरवीं ताच्या वांगडा आमकां फोंडांत पुरली. ताच्या वांगडा आमी मरून गेल्या. कित्या पासत जसो बापाचे मरणा मोहिमेन क्रिस्ताक मरणांतलो नव्यान जिवंत केलो, तशेंच आमचें जिवीत सारकें नव्यान जावचें. पूण जेजू बरोबर आमी मेल्याव जाल्यार ताचे बरोबर नव्यान जिवंत जातल्या म्हणून आमी सोत मानता. कित्याक जेजू मरणांतलो पुनर्जिवन जालो म्हणटूच तो आनी कदीच मरचो ना म्हूण आमी जाणाव. मरणाक ताचेर आनीक कसलीच पदवी ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब हे पोरी गावन जातलो. तुका मोसो आत्मो उबरता, सर्वेस्परा म्हज्या देवा.
तूत विसरू नाका सर्वेस्परा तुजो पुर्विल्ल्या काळाचो मोग मनांत दवर तुज्या बोलेपणा खातीर सर्वेस्परा माये मोगान मोसो उगडास कोर जबाब तुका मोसो ओतमो परदा सर्वेस्परा मोज्या देवा मोजे काळजाचे हुस्के हळू कोर मोज्या तळमळ्यांतलो म्हाका निवार मोज्या आठे विट्यांचेर दिश्ट घाल मोजे कोश्ट पळे आनी सोगली मोजी पातकां बोगोस जबाब तुका मोसो ओतमो उपरदा सर्वेस्परा मोज्या देवा मोजो जीव सांबाळ ताच्या चोपक्यांतलो म्हाका निवार तुका शेरोणा येता मोजो विस्वास निर्फोळ जावंक दिवं नाका नेणटुवाय आनी प्रमाणीकपण म्हाका सांबाळू कित्याक हांव सर्वेस्परा तुजेरूच पातयोन आसा जबाब तुका मोसो ओतमो परदा सर्वेस्परा मोज्या देवा उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय आखी पोवीत सोबा एकुचो तो उस्वार सगळ्यांक तोशी मोडटा तिचो एक फोट राखता सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू जुवावा पोरमोडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजून लोकांचे उरपोंचीक म्हणलें म्हजो बाप म्हाका दिता ती सगळी म्हजेशी येतली आनी म्हजेशी येता तांकां हांव बरो घालचो ना म्हजी कशी करूंक न्हय पूण म्हाका पाठयला ताची कशी करूंक हांव स्वर्गार तावन देंवला आनी जाणें म्हाका पाठयला त्या म्हज्या बापाची खुशी ही जी सगळीं बापान म्हाका दिल्यांत ताचे मदल्या कोणाचोच हांवें इबाड करचो न्हय पूण निमाण्या दिसा तांकां सगल्यांक हांवें नवें जिवीत दिवचें हीच म्हज्या बापाची खुशी जी कोण पुताक पळयतात आनी ताचेर विस्वास दिवतात तांकां सगल्यांक सासणाचें जिवीत मेळटलें आनी निमाण्या दिसा हांव तांकां नव्यान जिवंत करतलो जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता
मोखाल म्हज्या भावा भयणीनो, जेन्ना कोणूय आमचे मदलो मरता वा आमच्या कुटुंबांत मरण येता तेन्ना आमी सगळीं दुबाविणे दुखी जाता. आनी दुखी जाता कित्याक मेला तो मनीस तुज्या आनी म्हज्या मोगाचो मनीस, आमच्या आवडीचो मनीस. ताणें गोळे समाजांत जायतें बरेंपण केलां, तुजेर आनी म्हजेर जायतो प्रभाव घातला आसतलो. हें सगळें चिंतून आमी दुखी जाता. आनी दुखी जाता कित्याक हो मनीस आमकां परत केन्नाच मेळचो ना. सगळें ह्या संवसारांत सोडून तो वेता. ह्याका लागून आमी सगळीं दुखी जाता. पूण आमची क्रिस्ती पवित्र सभा आनी आमचें पवित्र पुस्तक आमकां सांगता मरण म्हणल्यार मनशाचो शेवट न्हय. डेथ इज नॉट दी एंड ऑफ आवर लायफ. मरण शेवट न्हय, पूण मरण जावन आसा मनशाचें नवें जिवीत. इट इज द स्टार्टींग, द बिगिनींग ऑफ न्यू लायफ. सुरवात नवे जिविताची. एका दिसाक खंय बाग्योंत लॉरेन्स आमी जाणाव जेजूचो बरो वावर करतालो, जेजूक लोकांक पुरगोडटालो. आनी एका दिसाक खंय बाग्योंत लॉरेन्साक ताचे दुस्मान दवरतात आनी सांगतात आमी तुका जिवेशी मारूंक सोदतात, बऱ्यान जेजूक नाकार, बऱ्यान जेजूक सोडून दी. आनी ताका खंय फकत 3 दीस दितात आनी 3 दिसां उपरांत खंय सांगतात जेजूक तूं सोडिना जाल्यार आमी तुका जिवेशी मारतल्या. आनी 3 दिसां उपरांत खंय ते येतात आनी तेन्ना खंय बाग्योंत लॉरेन्स तांकां सांगता हांव मरूंक तयार आसा, कित्याक जेन्ना हांव मरतलो तेन्ना हांव जेजूक पळयतलो. हें गोठ आमी मनांत दवरूंक जाय. जेन्ना आमी मरता जेजूक पळोवंक तुका आनी म्हाका संदी मेळटा. जेन्ना आमी कोणाच्याच मरणांत आमी वांटो घेता किरीत भाशेन तुका आनी म्हाका उगडास करतात. मरण सगल्यांचेर येतलेंच. उगडास करता संवसार तुजो आनी म्हजो सासणाचें घर न्हय. तुजें आनी म्हजें सासणाचें घर जावन आसा स्वर्गीचें राज. सासणाचें घर जावन आसा स्वर्ग. जेजू बरोबर जिवंक, सांतां भक्तां बरोबर वांटो घेवंक. आनी हेंच आयज आमकां आमचीं वाचपां सांगतात. ही वाचपां केरीत भाशेन आमकां सांगतात तुका आनी म्हाका जेजून विकतो घेतला. जेजूच्या रोगतान तुका आनी म्हाका विकतो घेतला. हाका लागून तूं आनी हांव जावन आसा ह्या संवसारांतली न्हय. ह्या संवसारांत आमी फक्त ट्युरिस्ट, पिलग्रिम्स वा आमी यात्रेकारां. तुजें आनी म्हजें सासणाचें घर जावन आसा स्वर्ग. तर मोगालिस्तानो, ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना ह्या आमच्या भावा पासत मागुया. थोडी सगलीं मनशां कशीं आमी असोक्त, सगलीं आमी चुकता. दे ऑल वीक पीपल. असोक्त मनीस आनी असोक्त मनीस म्हूण किरीत भाशेन देवाचे कृपेची तुका आनी म्हाका गरज. हो आमचो भाव पिटर फेर्नांडीस गोडे आपली असोक्तायेक लागून चुकला आसतलो. किरीत भाशेन देवा लागीं मागुया ताच्या कोरण्याची देवान ताका शिक्षा दिना जावंक. किरीत भाशेन जेजू लागीं मागुया. आनी ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना ताचे आवयचे पासत मागुया. हें दूख सोसूंक तिका क्रिस्ती मन किरीत भाशेन ताच्या आवय पासत मागुया, ताच्या भावा पासत आनी हेर सगल्या ताच्या भयणां पासत ह्या मिसांत मागुया. किरीत भाशेन हें दूख क्रिस्ती मनान सोसूंक ह्या आमच्या कुटुंबाक आनी आमकां सगल्यांक ह्या मिसांत कृपा आनी बळ आमी मागुया. दाना तोयरे वेळार गायन घेवया C31. संवसारांत येवंचा पेटो तुका सायबा नाका जाल्यो. इतल्यो जाग्यो आनी होलक्यो कोणीदा कोशो मांग्यो.
देवो म्हज्या बाबडेन म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवन. दयाळ बापा, आयज आमी माथेक लायता ते आमच्या भावा पासत पिटरा पासत हो फारीकपणाचो योद आमी तुका भेटयता. ताच्या ओतम्यान कसलेंच पातकाचें कोत उरलां जाल्यार दयाळपणी तें धुवन काड आनी तुजें सूख भोगूंक ताका व्हर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सगळें आमी मरना जावच्याक जेजू आपूण एकलो मरूंक कबूल जालो. तुजेच खातीर सासणाक आनी सोमेस जेवच्याक ताणें एकल्यानूच आपलो जीव दिलो. देखून देवदूताच्या दोलबारां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, तूं खरोच पवित्र. सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें हुंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाता ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास, नवे आनी सासणी कराराचें रगत. पातकाचे बोगसणे मेळचे तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतेने हें म्हज्या उगडासाक कर. बाबा ताचो गोठ परगोठुया. सोम्या जेजू आमी हुंडो खाता आनी एकाच इतले पियेता. तितले पडले तूं वैभवार सोड आमी तुजें मरण परगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता. हांव जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कोणा रोगो शोधलेल्या आमी सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नवरतायन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेर आमच्या गवळी बापान सगळ्या याज्ञिका वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय.
सर्वेस्परा पिटर तुझ्या चाकराची काकलूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपूण वेलय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनः जिवंच. पुनर्जीवनपणाचो बरो आसूं त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्ट वेलेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोड पड्यो. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मर्यादेवाची माई संगती भाग्यवंत धर्मदूता आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां आयच्या दिसा तुजो तीन किरीत भशेन आमकां पेकोवणी दी. घराब्याक आवयक भयणांक भावांक घरच्या पेकोय म्हूण मागता. तो भाव तुवें पिडेस्त आसा मार्कूस ताका हात लावन बरो कर. भाग्यवंताच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता त्या पुता. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सर्वोदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. जेजून शिकयल्ले मागणे उच्चारून त्या वेळार आमकां आनी आमच्या बाबाक सर्गीचें सूख मागतना आमकां बुजवण मागून सगळीं म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजें कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी ओथरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर पातकांनी सुटय आनी सर आकांतांतली आमकां वाटाय. कित्याक राजभक्ती पदवी आनी मोहिमा तुजी सस्नाच्या आसा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मताक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावाताचेर दीस घाल. म्हणजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका तुज्या एकवटान सांबाळ. तूं जो जेता राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे कपटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संसाराचे कपटिले आमची ही आशिर्वादाची काल्स जेजू लागीं ताच्या रक्तान आमचो एकवट करता. हो मोडलेलो उंडो जेजू लागीं ताचे कुडीत आमचो एकवट करता. हातून वांटो घेता ते आमी सगळीं सुभागी. म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान शेवतणा गायन घेवया. D32.
I take this opportunity to thank the Lord for the gift of our brother Peter. On behalf of my family members, I thank Father Francis and Brother Brian for the Eucharistic celebration and praying for our beloved brother Peter. I hereby also thank all our relatives, friends, and neighbors for all the prayers and support in a moment of deep sorrow and grief. Thank you once again for being with us here for the last moment of goodbye to our beloved Peter. प्रार्थया. सर पदवेदार देवा, आयच्या दिसा पिटर आमचो भाव ह्या संवसाराक अंतरून गेलो. आमी आतां भेटयलेल्या जेजूच्या बलिदाना वरवीं ताका सर पातकांतलो निवारून नितळ कर.
आनी पुनर्जिवंतपणाचो संतोश सासणाक भोगूंक व्हर. उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. अशें बसुया. मोगा ज्येश्ठानो, ह्या गंभीर परिस्थितींत आमी तुमच्या फामिलीच्या दुखांत आमी वांटो घेता आनी किरीत भाशेन देवाचो उपकार हो देवा कडेन आमी एकूच मागता की ताची अस्कोताय देव ताचो सांगात जावं आनी जें पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत ताणें सदांच स्वत मारलें त्या पुनर्जिवंतपणाचें जिवीत ताका देवान फावो करूं ताची काकूट ते वेळार उगडास कोत्ता जाणी कोणें ताची नदर घालूंक ना. कोण नदर घालूंक सोदता, निमाणी नदर घालूंक सोदता, आमी थोडो वेळ दितले ताणी मुखार येवन ताचेर नदर घालची. उपरांत मागणें करतच ताचेर वयर मागीर ती कास आमी धांपतले मागीर शिमितीरींत वेतले थंयसर मागीर निमाणी मागणें करतले. मागीर कोफरात भावांनी आदार करचो, ही रीत सांबाळूं. तशेंच उगडास कोत्ता ताणी कोणें ताच्या गोच्च्यांक वा लागशिल्ल्यांक इश्टांक घरा तर वीश केला जाल्यार पुतून तांकां वीश करिनाका, वीश करिना. सजमतां ज्यो सुचना कितें तुमकां सांगल्या त्यो तुमी सजमुन्यान आनी ती मानून घेतली म्हूण सगळीं उबी रावया. मागतलो कोण नदर घालूंक सोदता ताणी मुखार येवचें. कोण निमाणी नदर घालूंक सोदता ताणी मुखार येवचें. उपरांत आमी मागणी सुरू करतल्यो. मेलेले कुडीक मातयेक लावचो कायदो भावातेचे चालये प्रमाणे पाळटना दुनिया देवाक विस्वासून प्रार्थया. ह्या आमच्या भावाची पिटराची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्वर भक्ताच्या वर्गांत पुनर्जिवंतपणांत अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्यवताच्या जोम्यांत मेळूं अशें मरणाच्या झाडांतलो आनी पातकाच्या फासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गोवड्याच्या खांदार सासणीक रायाच्या परिवरणांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवताचो सांगात ताका फावो जावं. देवाच्या भाग्यवतानो ताच्या दाराक येया. सर्वेस्पराच्या दूतानो ताका मेळूंक येया. आत्म्याक ताच्या स्वागत दिवून परमेश्वरा आदी
देवाच्या गोपान देवदूत तुका व्हरून पावो. देवाच्या बागी वतानो ताच्या दाराक येया. सर्वेस्पराच्या दोतानो ताका मेळोंक येया. ओम्याक ताच्या स्वागत दिवो. परमेश्वरा सासनाचो विसो सर्वेस्परा ताका लाभोय. निरंतरी प्रकाश ताचेर फांकोय. बोदयाळ बापा, आमच्या भावाचो आत्मो आमी तुज्या अधीन करता. जेजूताय मेलेल्या सगल्या बरोबर निमाण्या दिसा जेजू सांगाता पुनर्जीवंत जातलो म्हूण थीर बरवशान आमी पाती येता. ह्या जिवितांत तुज्या चाकराक सोबार देण्यानी तुवें बोल्लोय. अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्ताताय भक्ताच्या एकवटाची कुणा ताका दिली. देखून आमी तुका दिन वाचता. सर्वेस्परा, आमचें प्रार्थन तूं काकलुतीन मानून घे. तुज्या चाकराक पिटराक स्वर्गीचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत अजून आसाव ती भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवची कर. अशें जेजू सवें पावून तुज्या सांगाता आमच्या भावाक बरोबर आमी सगळीं सदांकाळ जियो क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. देवदूतांचो वर तुका येवकार दिवं. आदी भिकारी जावन जियेलेल्या लाजारा सांगाता निरंतरी विसो तुका लाभो. चिमितेरींत वचून मिरवणूक सुरू करुया. जिविताच्या जिवितांत जिविताच्या जिवितांत तुजेच जिवीत म्हाका लाभो. जिवीत म्हाका लाभो. उजवाडाच्या उजवाडांत उजवाडाच्या उजवाडांत तुजोच उजवाड म्हाका दाखो. तुजो उजवाड म्हाका दाखो. वचुऱ्याच्या सांगात्यांत वचुऱ्याच्या सांगात्यांत बाबा सरशी म्हाका पावो. जिविताच्या जिवितांत जिविताच्या जिवितांत तुजें जिवीत म्हाका लाभो. जिवीत म्हाका लाभो. उजवाडाच्या उजवाडांत उजवाडाच्या उजवाडांत तुजोच उजवाड म्हाका दाखो. तुजो उजवाड म्हाका दाखो. वचुऱ्याच्या सांगात्यांत वचुऱ्याच्या सांगात्यांत बाबा सरशी म्हाका पावो. जिविताच्या जिवितांत जिविताच्या जिवितांत तुजें जिवीत म्हाका लाभो. उजवाडाच्या उजवाडांत तुजोच उजवाड म्हाका दाखो. वचुऱ्याच्या सांगात्यांत बापा सरशी म्हाका पावो.
स्विच ऑन कर रे ते. जेजू क्रिस्ता 3 दीस फोंडांत विसो घेवन तुजे विस्वास दवरतल्याचे फोंड तुवें पवित केले. किरीत भाशेन ह्या आमच्या बाबा पेद्रू फेर्नांडीसा पासत आमी तुजे लागीं मागता. कांय मागणी ह्या आमच्या बाबा पासत आमी बारतल्यो आनी दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां अनेकदां म्हणया. लाजारेसाच्या फोंडार तूं रोडलोय सोम्या आमची दुखां पुसून काड. तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केले आमच्या भावाक सासणीक जिवीत दी. आपले पाप रडटल्या चोराक तुवें सोर्ग बसयला आमच्या भावाक तुज्या राज्यांत घे. आमच्या भावाक पवित स्नाना वरवीं नितळ केलोय आनी पवित तेलान ताचेर मोर मारली. तुज्या भाग्यवंताच्या जोम्यांत तूं ताका एकठांय जबाब. तुजे लागीं आमच्या भावाक तुजे कुडी रोगताच्या पवित जेवणांत तुवें पोसलय ताका तुज्या सुर्गीच्या जेवणाक पोसय. आमच्या भावाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या. भावार्थाचे बुजवणेन आनी सासणीक जिविताच्या परवाशान आमकां धीर दी. ह्या वेळार किरीत भाशेन ताच्या कुटुंबा पासत मागुया आनी सगळी आमची मागणी एक करून आमचे बापा म्हणुया. आमचे बापा सर्गेच्या सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थना मागता. तुज्या मेल्ल्या चाकराची काकूत कर. आपल्या कोरण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका, कित्याक तुजी खुशी पाळूंक ताका मौन आसलें खरें. मौन आसलें खऱ्या भावार्थान हांगा ताका भावार्थ्यांताय एकठांयलो. तेच परी तुजे काकुतीन सर्गी देवदूतांच्या वैभवान ताका स्वागत मेळो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सासनाचो विसव सर्वेस्परा ताका लाबय. निमाणें गीत सुरू करचे पयलीं थोडी सुचना. जायतो लोक लूट करिनासतना मागतलो पयलो इर्मा लागीं कास घेवन थंयसर वचून उपरांत ताचे फाटल्यान फामील यादनीक माती घालतलो. उपरांत फामील माती घालतली. मागीर आमी भायर सोदतले इर्मा आनी मागीर घालची. 2 लायनी करून आमी थंयसर सगळीं निमाणें माती घालूंक आमच्या बाग वयतले. 4 सायडीच्यानी कुलेरां दवरलेल्या माती घालपाची. सो सुसेगाद लूट करिनासतना उपरांत मागीर तुमी तांकां वीश करूंक जाता. दयाळ बाबा तुझ्या पोटा तुझ्या गोपा बाळगून दवर जेसू वांगडा तुझे बेगे बोलेपणा सुखीस तुको ही कोडा मी माथेक लायल्या जोठे दिसा ती करशिवी पुनर्शिव जेसू बरे तुझे मोयमे पर सोडोनी ही कोडा मी माथेक लायल्या जोठे दिसा ती करशिवी पुनर्शिव जेसू बरे तुझे मोयमे पर सोडोनी.